नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोंकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगुकराचो माय म्हजो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. विविध कार्यावळी सयत गोंयभर मनयलो मुक्ती दिसाचो उत्सव. राजकीय फुडाऱ्या बदला प्रशासकीय अधिकाऱ्यांनीच दिली तिरंग्याक सलामी. भारत सरकार गोंयकार आनी शेजाऱ्यांनी पोर्तुगीजा कडेन झुजत भायर आयली गुलामी. मोगीगेन केलो रेपाचो आरोप, पुलिसांनी केली FIR. हवाक सोडात, बायलेची पुलिसांक विनवणी. वाळपय पुलिशेंत अनैतीक संबंधांची त्रिकोणी केस. बेळगांव सारबानस रस्त्यार परत धुल्लाचे राज्य. झाडापानांचेर धुल्ल, घरात धुल्ल आणि काळजातय धुल्ल. ट्रक आडावन तिडकीक मेकळी करून दिली वाट. बेळगांवकार पळयतात आजचे दिनची वाट. आनी आतां खबरो विस्तारान. जशी दिवाळी, जसो नाताळ, जशी ईद तितलोच म्हत्वाचो गोंयकारांक गोंय मुक्ती दिसाचो उत्सव. अंदूचो हो 64वो मुक्ती दीस गोंयभर सरकारी आस्थापना आनी पालिकांनी तिरंगो उबोवन आनी विविध सांस्कृतीक कार्यावळी सयत मुक्ती दीस मनयलो. 19 डिसेंबर 1961 दिसा गोंयाक पोर्तुगीजांचे 451 वर्सांचे राजवटींतल्यान मुक्ती मेळ्ळी. भारतीय सशस्त्र दळान गोंय मुक्ती खातीर ऑपरेशन विजय सुरू करून भारत सरकारांक मुक्तीचें रणशिंग फुंकलें. पंडीत जवाहरलाल नेहरूचे भारत सरकार गोंयकार आनी गोंयकारांक तेंको दिवपी हेर राज्यांतल्या लोकांचे मजतीन गोंय मुक्त जावपाक पावलें. गोंयभर आयज हो दीस विविध कार्यावळी सयत मनयलो. देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीनय गोंयकारांक सदिच्छा दिल्यात. घालुया गोंयभरच्या कार्यावळींचेर एक नदर. मनयता आसतना पूर्ण गोंयकारांक तशें समस्त गोंयकारांक आमचे समस्त बार्देसकार आनी आमचे फोरवडकारांक सगळ्यांक आयची परबी दिता. गोवा लिबरेशन डे म्हणटकर आमकां आमचे सगळे फ्रिडम फायटरांची याद जाता, ज्यांनी सॅक्रिफायसीस केले, आपले कुटुंब सोडून आपले जीव दिलो जस्ट टू गेट द फ्रिडम फॉर गोवा. आमचे गोंय लिबरेट जालें जवळ जवळ 14 वर्सां मागीर आफ्टर इंडिया आमच्या भारत देशाक इंडिपेंडन्स मेळ्ळें. आनी ताज्या खातीर ताजो तितलोच वालोर आसतना आज 64 वर्सां आमी जेन्ना फुडें वतात, आयच्या दिसाक वी हॉनर द सॅक्रिफायसीस डन बाय द फ्रिडम फायटर्स आवर पीपल. आर्मीचे जेन्ना पूर्ण तरेन तांणी येवन हांगा आमकां लिबरेट करून दिलें, ते सगळ्याक पळयतकर आज गोंय फुडें वता आसतना आमी तीच प्रेरणा घेवन फुडें वता आसतना गोंय सांबाळून गोंयकारांक सांबाळून ते विचार सुवर्ण गोंय करपा खातीर ते कलेक्टिवली करपाक जाय. पेडणे नगरपालिका आनी उपजिल्लोधिकारी कार्यालयान गोंय मुक्ती दीस मनयलो. मंत्री निळकंठ हळर्णकारान ह्या सुवाळ्याक हजेरी लायिल्ली. 5 वर्सां आदीं आचारसंहितेक घेवन मुक्ती दिसा हांगा थोडे कोफुसांव जाल्ले. त्या संदर्भात अनूय पत्रकारांनी निळकंठाक प्रस्न विचारलो. आयकात निळकंठाची जाप. आयज आचारसंहिता चालू असताना जे ध्वजारोहण जे तुम्ही केलं तर त्याच्या संदर्भात थोडीशी ध्वजारोहण कॉन्स्टिट्युशनल हे आसा, एक मान लिबरेशन डे गोंयचो. सो ताका इलेक्शन आसूं कितें आसूं कंटिन्यू आसा. सर, गेल्या 5 वर्सांत असोच इन्सिडंट जाल्लो आणि त्या टायमाचेर डेप्युटी कलेक्टरान इनॉग्रेशन म्हणजे फ्लॅग होस्टिंग केलेले. आमदार सुद्धा जे असलेले ते आमदार सुद्धा सकयल बसून हे करते, कारण ते लोकप्रतिनिधी असले. पण ह्या वर्सात नवीन रूल सद्याक सरकारान काडला काय पर्सनल डिपार्टमेंट जे आसा हे ऑर्डर काडटा. सो प्रत्येक तालुक्यात प्रत्येक आमदार मिनिस्टर जो ते लोकल आहा त्या गव्हर्मेंटान ऑर्डर काडल्या, त्या प्रमाणे इतल्या भाशेन सगळ्या गोंयकारांक गोवा मुक्ती दिनाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. आमी आसा बिचोले पोलीस स्टेशनान हांगासर सुद्दां 64वो गोवा मुक्ती दिन जो आसा हो साजरो केलो गेलो. सकाळी 7:30 सुमारास बिचोली पोलीस स्टेशनाचे जे PI आसा विजय राणे हांच्यांनी फ्लॅग होस्टिंग करून गोवा मुक्ती दिन साजरो केलो. ह्याच वेळार गोवा पोलीस स्टेशनांतल्या 22 कर्मचाऱ्यांक जे आसा जे रिवॉर्ड दिवन सन्मानीत केले गेले. बिचोली पोलीस स्टेशनचे PI विजय राणे हांच्यांनी हे रिवॉर्ड दिलेले आसा. जेन्ना आमी विचारले तेन्ना अशें कळोवन येलें की दर वर्सा हे रिवॉर्ड दिले गेले वयता. त्यांनी केलेल्या बऱ्या कामा खातीर, त्यांनी त्यांच्या बऱ्या योगदाना खातीर हे रिवॉर्ड जे आसा हे दिल्ले गेलेले आसा. फाटल्या वर्सभरान ह्या 22 कर्मचाऱ्यांनी आपले भरीव असे योगदान जे आसा ते
आपल्या कामाक दिल्लेले आसा. ह्या पुलीस स्टेशनान 3 डिपार्टमेंट्स येतात. एक म्हटल्यार गोवा पोलीस, दुसरे म्हटल्यार गोवा ट्रॅफिक सेल आणि गोवा SB म्हणजे स्पेशल ब्रांच. ह्या तिनूय विभागांतल्या कर्मचाऱ्यांक म्हणजे ज्यांनी बरें काम केलां अशा सिलेक्टीव कर्मचाऱ्यांक जे आसा हे रिवॉर्ड्स PI विजय राणे हांच्यांनी दिल्लेले आसात. सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल ती म्हटल्यार ह्या वर्सा ऑल ओवर इंडिया हा बेस्ट पोलीस स्टेशन आसा तितूंतले बिचोले पोलीस स्टेशन हे 5व्या नंबरार येयल्लेले आसा आणि सगळ्यांत बरी जी पोलीस स्टेशनां आसा ह्या हितून 5वो क्रमांक मेळप हे सगळ्यांत हायेस्ट पीक पॉयंट बिचोले पोलीस स्टेशनाचो अशें मानलें वयता. आणि ह्या बऱ्या गजाली वांगडाच आयच्या 64व्या गोवा मुक्ती दिनाच्या दिसा 22 कर्मचाऱ्यांक जे आसा ते रिवॉर्ड दिल्लेले गेले आसा. आणि ही अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येयल्ले बिचोली पोलीस स्टेशनान. अश्योच अपडेटी पळोवपा खातीर पळयत रावात प्रायम TV. हांव विनायक सामंत, प्रायम TV खातीर बिचोलच्यान. बोलो भारत माता की वंदे वंदे. Wishing everybody a very happy Goa Liberation Day. We have to recount the sacrifices made by our freedom fighters, because of which we are free today, and everyone knows what progress we have made, how Goa is marching forward, how the in tune with work being done at national level. Goa is today in a very strong position as one of the most progressive state. I wish all the Goans all the very best. Let us continue to make our state a lovely place. Let us solve the problems in an amicable manner, following the due process of observing rules and regulation, and make it a healthy place to live in. वाळपय पुलिशीत एक विचित्र केस रजिस्टर जाल्या. आपणाचेर रेप केलो असो अंसुलीच्या छाया ताटेन विठ्ठल झोरेचेर आरोप केला. पुलिसांनी FIR करून तेका कस्टडीत दवरला. विठ्ठलाची बायल रश्मी झोरे मागता म्हाज्या घोवाक सोडयात. आदी आपणाक मारबडे केल्या अशी कागाळ करपाक गेल्ली. त्या वेळार पुलिसांनी कांयच केलें ना. आता पुलीस तिचे कितले आयकतात ते पळोवचें पडटलें. आयज आमी वाळपय पुलीस स्टेशना भायर आसा. तुमकां खबर आसतलें काल अंसुले ह्या गांवांत फिजिकली आनीक सेक्शुअली असॉल्ट जालो. ह्या संदर्भात पुलिसान ताका अरेस्टूय केलो आनी 4 दिसाच्या रिमांडाचेर सद्या तो पुलीस कस्टडीन आहा. आयज तिजी फॅमिली आनी तेजो गांव थोडो तेंच्या वाड्या वयली बायलां सगळीं मेळोन आयज पुलीस स्टेशनार येयली जमा जावन की आपल्या घोवाक न्याय दिवचो म्हणून. तांकां जस्टिसा खातीर येयली ती, आमकां जस्टीस मेळचो म्हणून. तिजी बायल उलयता की तिजो त्या चेडवा वांगडा चलये वांगडा तिजो अफेर 3.5 वर्सां पयलीं पासून आसा. ह्या हितून तो त्या आपल्या बायलेक मारतालो बीन. ही कागाळ घेवन एकदा न्हू 2दा 3 फावटी कितें येयली ती हांगासर गेल्या वर्सा की म्हाजो घोव आपल्या एका चेडवाक लागून तेजो कोणा वांगडा तरी अफेर आसा आनी तो आपल्याक तेका लागून मारता म्हणून सांगपाक. जाल्यार ह्या पुलिशेन तिजी कागाळ नोंद करूंक ना, NC करूंक ना तेंची, आनी तशीच तांकां धाडून दिली. आनी ती म्हणटा ती चेडू चली आसा ती तेजे कडेन पयशे कॅश थोडे कितें दी आपल्याक म्हणून मागताली अशें तेचें म्हणणें आसा. हेज्यान पयलीं खंय तेणें ते चेडवाक जीपे करतालो, कॅश दितालो, कितें मागता तें व्हरोन दितालो अशें तेजी बायल सांगता. काल अरेस्ट केला. माझी 3 भुरगीं आसा बारीक. छाया गंगाराम ताटे हेणें तेजेर ब्लेम केलेलो आसा की रेप केसीचो, आनी ते 3 वर्सां जालीं तेंचो अफेर आसलो. पूण ह्या 3 वर्सां आसून सुद्दां तेणी तेजेर अकस्मात रेप केस ब्लेम केलेलो आसा तेका. ते 3 भुरग्यांक हांवें कशें वयर काडपाचें, जोडपी बी तो आनी पोसपी बी तो. ते कितें करपाचें तेंचें हें करून हें करपाचें. त्या संदर्भात तुवें पयलीं कंप्लेंट बी केल्ली पुलीस स्टेशनार. पुलीस स्टेशनान ते बरोवन घेताले, आमी पळयता म्हणटाले आनी कितें तेजें तेंच्यान एक्शनूच घेवना. ह्या संदर्भात तुजी कितें मागणी कितें आसा? मागणी कितें की तेका बेल जावची म्हणून न्याय दिवपाचो. ही विठ्ठलाची आवय
शेवटाक आवयचेच मन पुताविशीं ती सांगता जोडपी तोच पोसपी तोच. तो पुलिशेंत उरलो जाल्यार कशें जावपाचें? सरकारी नोकरी ती गेली जाल्यार? हो स्वभाव सुलभ नैसर्गिक प्रश्न. तिची सुनेक म्हटल्यार विठ्ठलाचे बायलेकय घोवाची चिंता. घोव विकृत वागलो म्हण कितें जालें? बायलेन संस्कृती सांबाळपाक नाका? दोगा बायलां संस्कृतीचे फासकेत रावूनच संसार धर्म सांबाळटात. तसोच पुलिसांनी आपलो धर्म सांबाळपाक नाका आसलो? विठ्ठलाची बायल घोव अत्याचार करता म्हूण सांगपाक पुलिशेंत येयल्ली तेन्नाच विठ्ठलाक सिस्टमाची वीट दाखयल्ली जाल्यार रश्मीचेर आईची पाळी येवची नासली एखाद वेळ. हो चेडो जोडपी बी तोच आसलो आनी पोसपी बी तोच आसलो. ताका हांगा वचून तेजे नोकरी केली जाल्यार आमी कितें करपाचें? आनी आमी कितें खावपाचें आनी कितें जगपाचें आनी ही भुरग्यांक कोण सांबाळटलो? कितली भुरगीं आहा ताका? 3 जाणां आसा. 3 जाण. खंय आसलो कामाक तो? तो सेक्रेटरी कामाक वाळपय हॉस्पिटलान. ते बायलेन तेजो खावचें खावन सगळें खावून जालें तेन्ना ते लास्टाक तेजो ATM काडून घेतला आनी ताका पुलिशेन हाडूंक बसयला. आनी आमी साहेब आतां कितें करपाचें? सरकारान कितें तो निर्णय करपाचो. मी कोण तेजी? मी आई तेजी. भारतीय संस्कृती सांबाळपाची जबाबदारी फकत बायलांचेरच आसा हय? घोवांचेर म्हटल्यार दादल्यांचेर ना? वाळपय पुलिशेंत येयल्ली केस पळयल्यार तरी तशें दिसता. विठ्ठल झोरेचे खंय 3.5 वर्सां सावन छाया ताटे कडेन अनैतीक संबंध. अचानक छायान पुलिशेंत कागाळ केली. विठ्ठल झोरेन आपणाचेर रेप केलो. पुलिसांनी रोखडीच कारवाय केली. तशीच कारवाय घोव मारबडे करता अशी कंप्लेन करपाक तिची बायल पुलिशेंत गेल्ली त्या वेळार पुलिसांनी केल्ली जाल्यार कितें खरें? हे काय तें? पिळगांव सारमनस्कारांच्या वाट्यार अच्छे दिन केन्ना येतले कांय कळना. दिसपट्टी जीण उद्ध्वस्त करून उडयल्ल्यान पिळगांवकारांचो तिडकीचो बान आयज परत फुटलो. लोकांनी वेदांताचे ट्रक परत हाडायले. विशेष म्हटल्यार जर खण कंपनी SOP पाळटा जाल्यार प्रायम TVक थळाव्यांनी धूळ प्रदुशणाचे दाखले दिले. खणवेल्यांचो एटिट्यूड, सरकारी अनास्ता आनी थळाव्यांची दुर्वेवस्था पळयत जाल्यार आतां फकत हायकोर्टूच लोकांक थाकाय दिवपाक शकता अशें दिसता. आता प्रॉब्लेम जाला तांकां चार्जीस बंद आले म्हणटो मातशे रेडी फाटी फुटे आले न्हू काय सोमते बंद करता ते तेन्ना आणि मॅडम तो फागे मारता म्हणजे तो फागे काढता. रातभर नाईट जाला आम्ही नाईट केन्ना न्हिदपाचें तेन्ना न्हिदोना पोटा भरतना हांगाले पोटा रात घेवन फॉलो करता लोकांचो विचार करता कित्याक लोक अशे पोटा भरपाक गेला रस्त्यार येता पोटा भरता सारको धुयना लोकांक भंय मातशें कोण येवपाचो आसलो तेन्ना तुमी चकचकीत रस्तो करता आनी तुमी वयता आनी बाकीच्या दिसांनी लोकांक त्रास. तेंच्यांनी एकूच सांगपाचें रस्त्याचे मेंटेनन्स केन्ना करता. प्लस तुमचे ट्रक तुम्ही सांगला 40 ची स्पीड बरोबर 40 ची स्पीड आमचो ओव्हरटेक करता 60 स्पीड मारता पडटा हांगा 40 च्या स्पीड वचत ना. काल तेंच्यांनी सांगलेले अल्कोहोल टेस्टिंग कर म्हणून यांचे ड्रायव्हरांचे करिना जाले ते दंपारचे करा दंपारचे ते लोकांनी सांगलेले कोणाकूच पोंगलांक रेडी नाही. फाल्यां जर क्रायसिस जाले कोणाक कितें जालें लोक आमगेर येतले पंचायती घरान कितको आसतलो तो पळया तुमी. हो दुल्लो खंयचो गे? खंयचो म्हणजे हांवें हाडला रस्त्या मायनीचो रस्त्या असून हाडला. मायनीचो तांकां सांगलें हांवें कितले फावटी आमकां 4 जाणां दिवं नाका म्हणून. तुमचो धुल्लो भरा आनी व्हरा सांगले सारकें. आनी काय सांगू ना तांकां. तुमकां मायन सामकी लागगी न्हू. आनी तांचे कान फुटले का दोळे फुटले. वेदांत स्वता कितली SOP पाळटा त्याचे हे पुरावे. धड सारकी न्हीद ना, धड भायर मेकळेपणान भोंवपाक मेळना, घरात नितळसाण उरना, नितळ स्वास घेवपाक मेळना. मायनवाल्यांनी उदकाची टाकी भोंवडायली जाल्यार चिखलांतल्यान आनी गाडी भोंवडायली ना जाल्यार धुल्लांतल्यान प्रवास. अपघाताचो भंय आसाच. असली जीण सुपुल्ल्या गोंयांतले सैमान नटलेले पिळगांव सारमानशेर रावपी लोक जगतात. आयज मुक्ती दिसाय प्रदूषणांतल्यान मुक्ती दिवपाक सरकाराक अपेस येयले. आमकां हांगा आयज पब्लीक हॉलिडे आसली तरी आमकां लोकांक हांगा स्पेशली वयचें पडलें.
स्पेशल वयचे पडले हाडून घेवचे पडले. सो अशें परत जावचें न्हू. आनी हांव सांगता की आमी सगळे एक आहा. आतां आमी अख्खे पिळगांवची एक जातले, अख्खे माटीवयली एक जातले, डायरेक्ट तरी माणसां जर थंय वयतले आमकां हें नाकालें नाका. वयताना धुल्लो केस मारूंक आमकां वाशालान वयचें पडटा. आतां अशें वयता जाल्यार केस सगळे घट जाता. हें कितें? सो हें आमकां लोकांक नाका. रस्ते आतां ते 6 to 6 केले, मागीर ते 7 to 7 करतले. मागीर तांकां कितें करतले? आयज आतां तेंचे कडेन परमिशन नासलें, कांयच नासलें, तरी आमकां सरपंचान सगळ्यांनी सपोर्ट केलेलो आहा. आनी आयज आमी सांगता आमी आतां उगी रावचे ना सरपंचावाले. ओके बिचोलचे जाल्यार बिचोलचे एक जातले, डायरेक्ट माणसान वयतले. पूण हें आमकां नाकाल्लें आमी टॉर्चर करून घेवचें ना. आनी आमी मागता की जाता जाल्यार 9 ते 9 to 6 सगळे वयताना हें जाता. येता वयता आमची बायलां अशी चलान येता, ती अख्खी धुल्ले कपडे येता तेंचे. आतां बिचोले वयपाचें ना. आमचे कडेन आतां कार ना म्हणून 2 व्हिलरान आमी लग्नाक वयता. लग्नाक शेवटा आमचो जाता तांबडो. करपाचें कितें? सो आमी सगळे सरपंच वयले लोक जाताले अख्खे पिळगांवचे लोक आमी उगे रावचे ना. डायरेक्ट माणसान वयतले आनी हांवें सारकें करून घेतले. सो आमी डिपार्टमेंट मायनिंग कडेन मागता की तेंच्यांनी कायद्यांनी सारकी क्लिनींग बीन करचें म्हणून. थँक्यू. म्हाका खबर ना कितकी वर्सां रावता ते. हांव हालीं 40 वर्सांक हांव येयला. तेच्या पयलीं सुद्दां म्हाजो गो कंपनीन कामाक आसलो, पूण एका इंचाता कडसून वायट शब्द घेवंक ना. रिटायरमेंटाक सुद्दां ताका कसो पायला पळय तांकांच विचरा. रिटायरमेंटाक पूण इतको लोक रिटायर जालो, पूण तसो एका पायला तसो कोणाकूच पावना. पूण आतां फोक करून म्हाका उदीक पिया जाल्यार सुद्दां जाल्यार चान्स ना. इतको धुल्लो घरान भरला. नाल्यार पळय आयदनाक वचून. आनी धुल्लेचो त्रास जाता तुका? कपड्यांक पळय धुल्लेले कपडे तांबडे येता ना जायना. हे पळय कितके जाता तांबडे ते पळय. सगळो बी एक सुकास घालूंक जागो ना, इतको धुल्लो भरता. एक झाड खंयचें पळोवपाचें ना. गांवांतली सगळीं जाणां फुलां ना. आतां लोक आमगेर फुलांक येता, पूण आतां एका फुलाक हात लावपाक चान्स ना तांकां. तुका आतां कितले तुज्या वांगडा कोण रावता काय तूं एकटेच रावता? ना 10 भुरगे आहा, चेडवाक लग्न जालें. हो पिड्यार 5 वर्सां जालीं. मायनीचो सगळो त्रास धुल्लो. मायनीचो भरपूर त्रास म्हाका. सुशेगाद जर मायन चलयता हांव कोणाकूच कांयच म्हणना. तांकां 100 फाटी सांगलें तुमचो रस्तो तर धुल्लो निवळ करा. आमची ना सुद्दां घरा घेतल्यार जाता. हांव कांयच म्हणना, सुशेगाद रावता. धुल्लो तुमचो बंद करा इतक्याच म्हणटा. हांगा काडून हांगा वता, परत त्या दुसऱ्या दिसा येता. सोमताच भरून घाल म्हटल्यार आयकना ते. पिळगांव सारमानशेवयले हें आतां सच्चें जावन रावलां. थळावे कंपनीक प्रदूशण करूं नाका म्हणून विनयतात. ट्रकवाले धुल्ल वा चिखल माड्डे ट्रिपी मारतात. गोंय मुक्ती दिसाच्या खण विरोधातल्या या आंदोलनात पिळगांवची सरपंच वांटेकार जाली. फार्मरांचे त्रास म्हणून लोक एवरी टायम अशें येतलेच न्ही. तांकां कितें तरी एक तांकां थंयच्यान सोर्स आसूंक जाय आसलो न्हू. तुमी जर एक वे आवट दाखयली तांकां, तुमी म्हणटा ना आमच्या कंपनीचे HR पॉलिसी. अरे तुमकां जर गांवांत मायनिंग कंपनीचो मातशी एडजस्ट करा HR पॉलिसी. प्रत्येक कंपनीक आसता रायट HR पॉलिसी एडजस्ट करपाचो. म्हापशेच्यान स्कुलाक वचपी एका विद्यार्थ्याच्या किडनॅपिंगाचो यत्न फसलो अशी खबर काल आमी दाखयल्ली. पूण तें किडनॅपिंग नासलें. असायनमेंट करूंक नासलेल्या विद्यार्थ्यान ख्यास्त चुकोवपा खातीर तयार केल्ली ती स्क्रिप्ट आसली. आयज तशें त्या भुरग्यानूच सांगलें. नांव अभिषेक. हांव सेंट पिटर्सान शिकता आनी हांव म्हणजे बंक करून गेल्लो शिकता आनी असायनमेंट दिवपा जालो ताका लागून लास्ट डे जाल्ली आनी हांवें असायनमेंट करूंक लागली. ताका लागून हांवें बंक केलो क्लास फ्रेंडा वांगडा. ओदर तुवें एक स्टेटमेंट दिल्लो मिडियाक की तुका कोण दिल्लें भिवन दिल्लो. बरं आयचो इन्सिडंट कितें जालो? तूं खंय गेलो? कशें कितें जालें मातशें सांग. आमी म्हणजे थंय स्कुलांतल्यान भायर सरली. मागीर थंयच्यान पणजे गेली. मागीर थंयच्यान फोंडा गेली. फोंडा कित्याक? फोंडा ते कॉलेजान. थंय कोण फ्रेंड आहा आतां? हो फ्रेंडा कडेन गेली? हो फ्रेंडा वांगडा गेलो. तूं स्कुलाक गेल्लो? हो स्कुलाच्या थंय दारा कडेन गेलो. स्कुलान वचूंक ना भितर? ना स्कुलान भितर वचूंक नासलो. बंक मारली? हो बंक मारली. मागीर तुवें घरा कडेन गेलो आनी घराक कित्याक पावलो तूं? घरा कडेन हांव थंय म्हणजे काणक्या हांव काकीच्या शॉपा वयल्यान हांवें फोन लायलो घरा कडेन अरावंड 1:40 कितें. कितें सांगलें? मागीर म्हटलें की म्हाका कोणी तरी म्हणजे त्या स्टोरी सांगली. म्हाका कोणी तरी पावडर उडयलो म्हणजे आनी मागीर हांव ताका दुखून धांवलो. मागीर थंय सांगलें हांवें. तुवें अशें कित्याक सांगलें? हांव म्हाका भिवून सांगलें हांवें. ओके. कोणाक सांगलें? मम्मी आनी पप्पाक. ओके. मागीर कितें जालें? मागीर आमी पुलीस स्टेशनार गेली. मागीर पुलिसान आमची खूब हेल्प केली. मागीर आमच्या जाग्यार कळ्ळें. ना ही आतां ती स्टोरी तुमी घडयल्यात पळय सगळी ती नेमकी तुवें घडयली काय त्या तुज्या फ्रेंड? म्हणजे भियाले म्हणून तुमी हें केलें? तशें कांय घडोवंक नासलें तशें? ह्या फक्त तुवें असायनमेंट करूंक ना म्हणून तुका घडोवची पडली? असायनमेंट करूंक नासलें तूं?
ओके ओके ओके. हरमल पंचकृषी हायस्कुलात मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सव जालो. गोंय सरकाराचो विज्ञान आनी तंत्रज्ञान विभागान घडोवन हाडिल्लो ह्या महोत्सवात आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान विचार मांडले. कार्यावळीक विनीत अनिया, प्रोफेसर विठ्ठल तिळवे, स्मिता पार्सेकार आणि हेर मानेस्त हजर असले. मनोहर पर्रीकरान केल्ल्या कामाचो नियाळ आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान ह्या निमतान घेतलो. आयचो दीस तुम्ही हरमल पंचक्रोशीत येवपाचो ठरवलो. सदांच पिरियड आपल्या पिरियडाक टिचरा फाटल्यान टिचर येत रावता, पण कितें तरी वेगळेपण असो मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सव जो डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स टेक्नॉलॉजी आणि वेस्ट मॅनेजमेंटान ऑर्गनायज केला, ह्या वर्साची तांची ही 7वी एडिशन. मनोहर बाब गेल्यानंतर तांच्या स्मृती प्रत्यर्थ तांच्या यादी खातीर केलो कार्यक्रम केवळ तांची याद काडप इतलेंच न्हय, तर तांच्या तकलेंत आसलेल्यो गोश्टी आयच्या भुरग्यांनी कश्यो इनकॉर्पोरेट जातल्यो ह्या उद्देशान आयोजीत केल्ले ही हो कार्यक्रम आसा. गोंयभरांत एकीच कडेन हो कार्यक्रम ना, गोंयभरांत 9 ठिकाणी हो कार्यक्रम जाता. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफीत जाता, बिट्स पिरामीड जाता, काही प्रॉमिनंट कॉलेजीस जाता आणि हरमल पंचक्रोशी हायस्कूल हे एकमेव हायस्कूल आसा जे ह्या 9वांत आसा. आणि ताका लागून ज्या वेळार आमकां ही जबाबदारी घ्या म्हणून सांगली त्या वेळार क्षणभर अरे वा हे हेजे धनुष्य शिवधनुष्य आमकां पेलता काय ना अशें आमच्या इन्स्टिट्यूशनाक दिसलें आसा घडये. पण हे शिवधनुष्य निश्चित आसा, पण ही ऑपॉर्च्युनिटी आसा, ही आमच्या भुरग्यांक एक संद आसा. आमच्या भुरग्यांबरोबर सभोवतालच्या भोवतालच्या इश्कोलांतल्या भुरग्यांक एक संद आसा. ह्या भुमिकेतसून आमी हे आव्हान म्हणून स्विकारले आणि आज सकाळपासून तुम्ही हांगा आसात. प्रत्येक शाळेत निवडक विद्यार्थी एका शिक्षका बरोबर धाडलेले आसात. सकाळपासून तुम्ही हांगा आसात. तुमचे जी दृष्टिकोन भूमिका फुडल्या काळात आसूंक जाय. तुम्ही शिकता आसतना केवळ पुस्तकां पुरते शिकचे न्हय, परीक्षे पुरते शिकचे न्हय, तर आपल्याक कितें तरी वेगळेपण करपाचें आसा. ह्या भूमिकेतून शिकचे. खंयचेच गोष्ट शिकता आसतना ताची वैज्ञानीक भूमिका, वैज्ञानीक पार्श्वभूमी समजून घेवची. शिकता आसतना अशेंच कित्याक, वाय दीस, हाव दीस, हे प्रश्न उबे रावचे. ह्या दृष्टिकोनातून आज एक मार्गदर्शन करपा खातीर हे दिसभराचे सेशन आसा. Today is a day when a humble institution becomes a temple of knowledge, where the walls of this school resonate with the voice of scientific inquiry and the intellectual curiosity. We have the privilege of hosting approximately 400 students from various schools across our Bengal constituency, and I must say the energy and the enthusiasm I see in your eyes today fills my heart with immense joy and hope for the future. Haramal Panchakrishi High School has for decades been committed to the holistic development of our students. We believe that education is not merely about acquiring marks or passing examination. It's all about nurturing mind that questions, mind that wonders, mind that aspires to understand the world around them. Today's event is a perfect manifestation of this belief. When we were approached to host the Manohar Parrikar Vigyan Mahotsav at our institution, we recognized it as a golden opportunity to expose our students to the world of science at its highest level and to inspire them to pursue paths that contribute to scientific progress and innovation.
The Manohar Parrikar Weekend Mahotsav is organized to commemorate birth anniversary of late Sri Manohar Parrikar and to keep his vision alive. मातोश्री इंदिराबाई बाबुराव खांडेकर हायस्कुलान 60 वर्सां पुराय केल्यात. गोंय मुक्ती दिसा निमतान फोंड्या रन फॉर स्कूल मॅरेथॉन घडोवन हाडली. सर्तीत विद्यार्थी, पालक, शिक्षकां सयत आजी माजी विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतलो. आजी माजी विद्यार्थ्यांक एकठांय हाडपाची संकल्पना हेडमास्टर दत्तात्रय नायकाची. उक्तावणाक सुदीप नायर, जीवेम्स हायस्कुलाचो अध्यक्ष कृष्णा रघुनाथ शेटये, भास्कर खांडेपारकार आणि MIBK स्कुलाचो हेडमास्टर दत्तात्रय नायक हजर आसले. गोंय मुक्ती दिसाची सगळ्यांक मना काळजांच्यान उनुनीत परबी. आज हांगासर MIBK हायस्कूल ग्रावंडाचेर आमी आसा आनी MIBK हायस्कूल खांडेपार हाका 60 वर्सां कंप्लीट जाल्या आणि 60 वर्सां कंप्लीट जाल्या म्हणून आजची ही आमी रन फॉर स्कूल हो एक इव्हेंट दवरलेलो हांगासर सगळ्या भुरग्यांक आपयल्लो. हाजें एक म्हत्वाचें रिजन आसलें, कारण आसलें तें म्हणजे 60 वर्सांक फाटल्या जे भुरगे हांगासल्यान शिकून गेल्या, जे भुरगे हांगासल्यान शिकून व्हडले जाल्या, जे भुरगे हांगासल्यान शिकून जगभर आसा, त्या सगळ्या भुरग्यां कडेन कनेक्ट जावपाचें, त्या सगळ्या भुरग्यांक परत एकदां स्कुला कडेन हाडपाचें आनी तांकां दाखोवपाचें बाबा हें तुमचें स्कूल, कम, the school is waiting for you, this is your school and we are expecting all of you to join this school today and henceforth always. Thank you very much. आज आमी पोर्तुगेजांच्या जोखंडांतल्यान मुक्त जाले. ताजे उपरांत गोंयांत खूब शैक्षणीक संस्था चालू जाल्यो आनी त्या संस्थां पैकी एक म्हणल्यार गोवा विद्याप्रसारक मंडळ. ताचे पयलीं गोवा विद्याप्रसारक मंडळ सुरू जालें, पूण मुक्ती जातकच हें स्कूल हांगा MIBK हांगा चालू जालें, प्रतिभा विद्यालय खांडेपार म्हणून. ताजें नामकरण श्रीमती इंदिराबाई बाबुराव खांडेपारकर हायस्कूल अशें जालें. त्या शाळेच्या आज 60 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान आमी रन फॉर स्कूल म्हणून हो एक आज कार्यक्रम हांगा आयोजीत केला. ह्या कार्यक्रमाचें प्रायोजन इतलेंच की ह्या कार्यक्रमाद्वारे भुरगे आनीक माजी विद्यार्थी ह्या शाळेंत येवचे आनी ह्या शाळेक आर्थीक मदत कितें तरी तातूंतल्यान जावची आनी शाळे कडेन परत तांचें पावल लागचें, हो एकूच उद्देश. ह्या उद्देशान आज हें सुरू केल्लें आज हो आयोजीत केल्लो कार्यक्रम. ह्या आयोजीत केल्ल्या कार्यक्रमाची हांव मुख्याध्यापक दत्तात्रय नायक हांकां परबी दिता. सगळ्यांत पयली बॅच म्हागेली 1974 SSC, त्या वेळार प्रतिभा हायस्कूल म्हणून आसा, आतां ते MIBK जाला. आनी आज आमी जे जमल्यात हांगा ते एक रन फॉर स्कूल म्हणून, आनी ही संकल्पना जी आसा ती आमचे हेडमास्टर दत्तात्रय नायक हांची आसा आनी बरोबर बरी संकल्पना घेवन ते येयले. आनी आज थोड्या उमेदीन मोठ्या संख्येन हांगासर भुरगे जमा जाले, एक्सपर्ट जमा जाले आनी हे खरोखर गरज आसली, कारण आमी सगळे एक असो टायम आसता की आमी एक जाता. 74 टू आतां 26 पर्यंत आमी सगळे एक जाल्ले आसा. तर त्या खातीर ही जी मॅरेथॉन जी जाल्या ती खरोखर हेल्था खातीर बरी आसा, तें सुद्दां खूब म्हत्वाचें. आजकाल भुरग्यांक मैदानी खेळ हे खूब कमी जाल्ले आसा, ते फक्त मोबायल घेवन बसतात. अशें जर जेन्ना अवेरनेस जाता की तेन्ना भुरगे सुद्दां व्यायामाक म्हत्व दिता. तर ह्या सगळ्या दृश्टीन पळयत जाल्यार आयची जी मॅरेथॉन जी रेस हे आसा, इव्हेंट आसा, तो बरो सक्सेसफूल जाला आनी हेजें श्रेय जें आसा तें आमच्या हेडमास्टराक वता. So I wish you all the very best. MRF has been closely associated with supporting the education sector. So we have worked very closely with MIBK school. So it's a very proud moment for our team also to join here. Many of our team members are also running with you. So all the very best. हांव तुमकां सगळ्यांक गोवा मुक्ती दिसाची परबी दिता. हांव MIBK स्कुलाचें स्टुडंट आनी आमच्या स्कुलाक 60 वर्सां कंप्लीट जाला, म्हणून ह्या वर्सा आमी रन फॉर स्कूल हें आयोजीत केल्लें आनी हांव ह्या हितून 3 किलोमिटर धांवलें. आयज सगळ्यांत पयलीं गोंय मुक्ती दिसाची सगळ्यांक उर्बे भरीत परबी. आयज आमच्या स्कुलाक 60 वर्सां पुराय जातात ह्याच निमतान आनी गोंय मुक्ती दीस ह्या जोड पावलान आमी रन फॉर स्कूल आयोजीत केला. तातूंत आमच्या शाळेचे 1,500 भुरग्यांनी वांटेकार जाल्यात. त्याच भायर पालक आनी एक्स स्टुडंट तेय वांटेकार जाल्यात. अशें मेळून
1,500 भुरगीं आज रन फॉर स्कूल ह्या खातीर धांवतात. आमचे स्कूल खांडेपार सारक्या ल्हानशा वाठारांतल्यान येता. MIBK हायस्कूल ह्या ल्हानशा स्कुलान आज व्हडलो इव्हेंट आयोजीत केल्लो आसा आनी ह्या इव्हेंटा खातीर सगळे जाण उमेदी खुशालकायेन धांवतात. 70तल्या होणा आउटपोस्टाचें काम चल्लां तशें सांगपी ल्हानसो सुचोवणी तक्तो थंय दसयला. कांय रजिस्टर बूक, हेर फायली, कांय बॅडी आनी टंक आसात. म्हणजेच बंद आसले तरी आउटपोस्टाचें अस्तित्व आसा, पूण पुलिसांनी तिरंगो उबयलो ना. आतां स्टाफूच ना म्हणटकूच तिरंगो कोण उबयतलो? पूण उक्ताड्यार पडलेल्या फायली आनी रजिस्टर बुकांचें कितें? होवूय प्रश्न तितलोच म्हत्वाचो. नमस्कार. आयज गोवा लिबरेशन डे, गोवा स्वातंत्र्य दीस आयज. आनी आमी आयज सारके वालपय होंडा आउटपोस्ट हांगासर आसा. होंडा आउटपोस्ट हो वाळपय पुलीस स्टेशन अंडरगत येता आनी 70च्या जुडिसेक्शनान येता. आमी पळयतात की फाटल्यान आयज फ्लॅग हॉस्टिंग जावंकूच ना. कित्या खातीर जावंक ना तें आमकां खबर ना. खंयच्या सुपेरियान हांकां ऑर्डर दिली करूं नाकात म्हणून. सद्याचे आउटपोस्ट आहा तो अंडर कन्स्ट्रक्शनान आहा. सद्या कन्स्ट्रक्शन चालू आहा. कोणें तांकां ऑर्डर दिली, आयजीन दिली, DIGन दिली, SP, DYSP, हेजेर आमी तांकां विचारयात. आनी दुसरें म्हणल्यार हांगासर मुद्देमालूय पडोन आसा तांचो. फाल्यां हांगासरलो मुद्देमाल ना जालो जाल्यार हेका कारणीभूत कोण? हांगा गार्ड आसपाची गरज आसलेली. हांगा गार्डूय ना. तांकांय आमी विचारलें हांगा काम करता तांकां, जाल्यार ते म्हणटा हांगासर गार्ड बी कोई नाही आहे. ह्या संदर्भात आनी PIकूय फोन केलो. करया, पळया तो कितें म्हणटा तो. काणकाबान श्री सिद्धपुरुष नारायण देवस्थानाची 21 डिसेंबराक जात्रा जातली. ह्या निमतान 150 कलाकारांचो आस्पाव आसलेले छावा हे नाटक जातले अशें देवळाचो अध्यक्ष महेश कोरगांवकारान पत्रकार परिशदेंत सांगले. गोंयांत जाणता राजा नाटक जालें तेन्ना आमकांय तशें नाटक करचें अशें दिसतालें, पूण आतां योग येयलो आनी आमी छावा नाटक करपाक घेतलें. महेश कोरगांवकारान सांगलें. आयकात. गोंयांत जेन्ना जाणटा राजा नाटक जाल्लें तेन्नाच अशें दिसतालें की अशें एक नाटक आमी केन्ना तरी करचें म्हणून. पूण तें कितलें त्रासदायक आसा हें आमी जेन्ना आतां करूंक गेले तेन्ना आमकां तें कळोन चुकलें. फक्त 1 म्हयन्या पयलीं आमी रिहर्सल सुरवात केली ह्या नाटकाची. सर आमकां मेळ्ळे, तेंचे कडेन स्क्रिप्ट आसली, रिकॉर्डिंग ऑडियो आसलो आनी आमचें नशीब बरें आसलें की एक बऱ्या वेळेचेर आमकां सरा कडेन कॉन्टॅक्ट जालो आनी तेणी ती स्क्रिप्ट दिलें आनी रिकॉर्डिंग दिलें आनी इमिजिएटली नॅक्स्ट आयज उलयलें आनी फाल्यांच्यान आमी प्रॅक्टीस करपाक सुरवात केली. कांयच तयारी नासली तेन्ना, मातूय आमी विचार करूंक नासलो म्हणजे कितें तें. आनी इमिजिएटली दुसऱ्या दिसा सरान सांगलें करया मरे चल फाल्यांच्यान सुरू. आमचे कडेन तेन्ना नाटकाक सजेशे कलाकारूय नासले. आमी पयले 8 दीस फक्त कलाकारांची एकठांय करपाकूच गेले. मागीर म्हाका उगडास आसा हांवें सड्यान वचून मिटींग घेतली, मयड्या वचून मिटींग घेतली, कुसका वचून मिटींग घेतली, पर्रा घेतली, वेल्ला घेतली, आसागांव घेतली, काही शिवलच्या भागांनूय गेल्या आनी हांगा सगळे कडसून जमवा सुरू जाली. आनी पयले 8 दीस तर आमी फक्त जमवूच करताले आनी सर येतालो तेन्ना आमचे कडेन कलाकार नासताले. वेगळे तरेचे प्रेशर मावंट जाल्लो की जमतलें काय ना. पयलीं आमकां दिसलें की सगळे जाण हिरिरीन भाग घेतले, पूण मागीर कामाच्या निमतान भुरग्यांच्या स्कुलां, बायलांचे आनी कितें उपक्रम, लग्नां आनी ह्या हितून डिले जात गेलो. तशें पळोवंक गेल्यार आमकां 15 दीस सुद्दां सारके रिहर्सल करपाक मेळोंक ना ह्या नाटकाक. पूण सगळे जाण उमेदीन आतां येतात, टायम काडून येतात. अजून पासून आमचो जो संच जाला वो 140 ते 150 मेरेन लोकांचो संच आसा. तितून कलाकार आसा जे प्रामुख्यान भुमिका करतले, मॉप सीन आसा,
डान्स आसा, थोडे सैनीक ह्या रुपान आसा आनी वेगवेगळे आसा. तितून आमकां एक जमेची बाजू म्हणजे आमचे कडेन चारी डेकोरेटर्साचे प्रवीण च्यारी आसा. तो त्यामुळे स्टेज घालपाक आमकां आनी सगळे हो सेट उबो करपाक आनी बाकीचे जाणकार आसल्या कारणान आमकां ते आनी तेचेर जे आमी हायर करून कोणा कडसून करून घेतले ते एक आमकां जमेची बाजू आसा की तो आमचेच आसल्या कारणान ते आमकां हांगाच सेटअप करपाक मेळ्ळें. फाटली 1990-93 पासून हांव नाटकां करता, महानाट्य. जवळ जवळ 40च्या वयर महानाट्य जालें. जाणटा राजा गोंयांत येवच्या पयलीं हांव महानाट्य करतालो 700-800 भुरग्यांक घेवन बोडगेवार हायस्कुलाचेर. तशीं हांवें गोंयांनी नाटकां केल्या, दमणान केल्या, दिवाक केल्या, राजस्थानान केल्या. आनी योगायोग येयलो की राजेश आसा आनी महेश आसा की तेंच्यांनी म्हाका हांगा कॉन्टॅक्ट केलो. तशें पळोवंक गेल्यार हांव गांवांनी चडशीं नाटकां पसून वचना, खंय तरी कंपिटिशनाक आसत जाल्यार वयता. पूण हेंच्या दोगांचो म्हाका स्वभाव बरो दिसलो म्हणून हांवें तांकां येस म्हटलें. आनी हांगा येयलेलें वातावरणूय बरें आसलें. पयलीं पळयलें सगळ्यां कडेन आनी नाटक सुरवात केली. सराचो क्वेश्चन आसलो की छावाची स्टोरी कितें. मेन जेन्ना हांव नाटक हातीन घेता ती नाटक लोकां पर्यंत कशें पावतलें. आतां छावा हें संभाजीचें नाटक जावन आसा. संभाजी स्टोरी चडशा आमच्या भुरग्यांक पिढी आसा तांकां खबर ना. गोंयांत संभाजी खंय येयल्लो, केन्ना येयल्लो, कित्याक लागून येयल्लो, शिवाजी केन्ना येयल्लो, खंय येयल्लो, आजून आर्टिस्टाकूच खबर ना. सो ते उलयता हांव तांकां सांगत वयतालो. तो सातिस्तेव दोंगरार येयल्लो, ते पयलीं न्हंयन येयल्लो, शिवाजी कोलवाळे येयल्लो, मागीर शिवाजी आडपय तेवटेन दुर्भाट येयल्लो, मागीर तेणें मर्दनगड घेतलो आनी अशें खुबशी हिस्ट्री आसा. ह्या नाटकाचे द्वारे ती हिस्ट्री सगळ्या लोकांक कळटली. शिवाजीचें बालपण कशें गेलें, तिची आई केन्ना मेली, देवात्न्या जाली, मागीर तेका कोणें पोसलो, तेचो ल्हानचो व्हड तो कसो जालो, तेचेर ल्हानपणा पासून बरे संस्कार जाले आनी लोकांचे वायट हितूर तेका कसो वायट दाखयलो. मग हें सगळें ह्या नाटकान पळोवपाक मेळटलें. सो गोंयांत सुद्दां येवन तेणें मर्दनगडार लढाई केली. मर्दनगडार पुर्तुगीजां कडेन फायट दिली आनी तेणें ती शपथ घेतली की आपूण हांगा येतलो आनी तो येयलो. पूण कांयच काळात तेवटेन तेणें औरंगजेबान तेचेर एटॅक केलो म्हणून परत तो रत्नागिरी गेलो आनी ताका धरलो आनी थंयच्यान ताका मारीत येयलो आनी लास्ट तेचें कितें जालें हाल तें सगळें आमी दाखयल्लें आसनात. सो फूल स्टोरी संभाजी तुमकां ही खरी पळोवंक मेळटली हांगासर.